नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. येता त्या लोकसभा वेंचणुकेंत पयलेच फावट मत दिवपी तरणाट्यांनी व्हडा संख्येन मतदान करचें असो उलो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान मारला. दरेका घरांत एकलो तरी पदवीधारक आसचो अशें गोंय सरकाराचें सपन आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. राष्ट्रीय विज्ञान दिसाचे फाटभुंयेर गोंय विज्ञान केंद्रा वतीन 26 ते 28 फेब्रुवारी मजगतीं मिरामार विज्ञान महोत्सवाचें आयोजन केलां. गोंय शेती खात्याचे वतीन फाल्यां 26 तारखेक सत्तरींतल्या नगरगांव हांगासर कृशी महोत्सवाचें आयोजन केलां. आतां पुराय खबरो. येता त्या लोकसभा वेंचणुकेंत पयलेच फावट मत दिवपी तरणाट्यांनी व्हडा संख्येन मतदान करचें असो उलो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मारला. ते आयज आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान देशवासियां कडेन उलयताले. हो ह्या कार्यावळीचो 110वो भाग आसलो. तरणाट्यांचो वेंचणूक प्रक्रियेंतलो वांटो देशा खातीर लाभदायक थारतलो. 18वी लोकसभा तरणाट्यांच्या आकांक्षांचें प्रतीक आसतलें. तरणाट्यांनी वेंचणूक काळांत फकत राजकीय कार्यावळींचो वांटो जायनासतना चर्चा वादविवादांत लेगीत जागरूक जावंक जाय. येता त्या 8 मार्चाक मनयतल्या बायलां दिसाची याद करून दीत प्रधानमंत्र्यांनी आयच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान देशांतल्या स्त्री शक्तीचो गौरव केलो. वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्या बायलांच्यो यशोगाथा प्रेरणादायी आसून आपूण बायलांच्या शक्तीच्या ह्या चैतन्याची अंतकरणांतल्यान तोखणाय करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. शेताच्या कामांत ड्रोनाचो वापर सहज करपी गांवच्या बायलांनी मेळयल्ल्या नमो ड्रोन दीदी हाची म्हायती प्रधानमंत्र्यांनी आयकुप्या मुखार मांडली. ह्या निमतान उत्तर प्रदेशांतल्या सुनीता तशेंच महाराष्ट्रांतल्या कल्याणी प्रफुल्ल पाटील ह्या बायलां कडेन उलोवप केलें. देशाचे युवा पर्यटन, समाजकारण, भौशीक वांटेकारी, प्रेरणादायी कथा वेगवेगळ्या क्षेत्रांत बरी कामगिरी करीत आसा हाची प्रधानमंत्र्यांनी तोखणाय केली. दरेका घरांत एकलो तरी पदवीधर आसचो हें सरकाराचें सपन आसा. गोंय विद्यापिठांत आतां डिस्टन्स अभ्यासक्रम सुरू जातले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. ते आयज हरवळे पंचायतींत एके कार्यावळींत उलयताले. हरवळे पंचायत स्थापन जावन फाटल्या 10 वर्सांत बरीच उदरगत जाल्या. जर जागो उपलब्ध जालो जाल्यार एक सुसज्ज सभाघर बांदप शक्य आसा. हातूंतल्यान पंचायतीक येणावळ येतली. येता त्या वर्सांनी पंचायतीक उदरगती खातीर 10 कोटी मेरेन निधी मेळप शक्य आसा. मुळाव्या सुविधा सयत मनशाची उदरगत जावप म्हत्वाचें. हाचे खातीर शिक्षण म्हत्वाचें. इग्नू विद्यापिठा वतीन पदवी पदव्युत्तर शिक्षण काम करतना पुराय करप शक्य आसा. पिरायेच्या 60व्या वर्सा पासून बरेच जाण शिक्षण घेतात. इग्नूत गोंयांतले 8 ते 10 हजार लोक शिक्षण घेतात अशें मुखेलमंत्री डॉ. सावंत हांणी सांगलें. अखिल गोंय कोंकणी शिक्षक संघटने वतीन गोंय विद्यापिठाच्या कोंकणी विभागाचे सहयोगी प्राध्यापक डॉ. प्रकाश पर्येकार हांकां वर्सल पुस्तका खातीर साहित्य अकादमीचो पुरस्कार प्राप्त जाल्ल्यान सत्कार सुवाळो घडोवन हाडला. हो सुवाळो सोमारा 26 फेब्रुवारीक सांजेच्या 4 वरांचेर पाटो पणजीच्या कला आनी संस्कृती खात्याच्या भोउद्देशी सभाघरांत जातलो. ह्या सुवाळ्याक शिक्षण सचीव IAS प्रसाद लोलयेकार मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावतले. जाल्यार ज्ञानपीठ पुरस्कार जैतिवंत साहित्यीक दामोदर मावजो कार्यावळीचे अध्यक्षपद सांबाळटले. ह्या वेळार अखिल गोंय कोंकणी शिक्षक संघटनेचे अध्यक्ष डॉ. हनुमंत चोपडेकार आनी सचीव प्राध्यापक सुशांत नायक आनी हेर मानेस्त हाजीर आसतले. स्वयंपूर्ण गोंय संकल्पनेंतल्यान गोंयच्या फळां उत्पादन महामंडळाचे वतीन गोंयची भाजी निर्यात जाता अशें मत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. गोंय सरकाराच्या शेती खात्याचे वतीन सांखळें काल शेनवार आनी आयज आयतारा 2 दीस कृशी महोत्सव आयोजीत केल्लो. ह्या महोत्सवाचें उक्तावण केले उपरांत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत उलयताले. ह्या वेळार शेती मंत्री रवी नायक, सांगळे नगरपालिकेच्यो नगराध्यक्ष रश्मी देसाय, शेती खात्याचे संचालक नेविल आफोन्सो आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. शेती खात्याच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांचो लाव घेवन गोंयच्या शेतकारांची अर्थीक स्थिती सुदारपाक जाय अशें मुखेलमंत्री डॉ. सावंत हांणी सांगलें. ह्या वेळार शेती मंत्री रवी नायक हांचेंय उलोवप जालें. संचालक आफोन्सो हांणी शेती खात्याच्या वेगवेगळ्या येवजण्यां विशीं म्हायती दिली. 2 दीस सुरू आशिल्ल्या ह्या महोत्सवाचो आयज समारोप जालो. काल आनी आयज महोत्सवांत शेती उत्पादनांचें मार्केटिंग, उत्पादन, अळमी उत्पादन, किचन गार्डनिंग आनी हेर विशयांचेर मार्गदर्शन शिबिरां जालीं. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. 3 steps to stay protected and stay safe from COVID-19. Wear face mask, 2 गज की दूरी to maintain social distancing, maintain hand
and face hygiene. गोंय विज्ञान केंद्र मिरामार हांणी गोंय सरकाराच्या विज्ञान तंत्रगिन्यान आनी पर्यावरण खात्याच्या सहकार्यान 26 ते 28 फेब्रुवारी 2024 मजगतीं राष्ट्रीय विज्ञान दिसा निमतान विज्ञान महोत्सवाचें आयोजन केलां. देशांतले नामनेचे विज्ञानीक आनी संशोधन संस्था ह्या कार्यावळींत वांटेकार जातल्यो. ह्या वेळार सामाजीक हिताच्या नदरेन विज्ञान आनी तंत्रगिन्यानाच्या म्हत्वपूर्ण उदरगतीचेर उजवाड घालपी प्रदर्शन आयोजीत केलां. हे विज्ञान प्रदर्शन 26 ते 28 फेब्रुवारी मेरेन सकाळीं 10 ते सांजेची 5 ह्या वेळेत सगळ्यां खातीर उक्तें आसतलें. सायन्स फिएस्टा 2024चे उक्तावण 26 फेब्रुवारीक सकाळीं 11 वरांचेर विज्ञान तंत्रगिन्यान आनी कोयर वेवस्थापन खात्याचे संचालक लेविन्सन जे मार्टिन्स हांचे हस्तुकीं जातलें. मुंबयच्या नेहरू विज्ञान केंद्राचे संचालक उमेश कुमार रस्तोगी ह्या कार्यावळीचे मानाचे सोयरे आसतले. तरणाटे पिळगे मदीं विज्ञानाची आवड निर्माण करप हो ह्या महोत्सवाचो उद्देश आसा. महोत्सवाच्या काळांत विद्यार्थी आनी हेरां खातीर वेगवेगळ्या सर्तींचे आनी उपक्रमांचें आयोजन केलां. महोत्सवाचो समारोप आनी इनामां भेटवण सुवाळो 28 फेब्रुवारीक सांजेच्या 4 वरांचेर जातलो. गोंय पुलीस खात्याच्या गोंय राज्य फॉरेन्सीक विज्ञान प्रयोगशाळेचे संचालक डॉक्टर NP वाघमारे कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावतले. गोंय सरकाराचे शेती खातें वाळपय 70चे विभागीय शेती खातें आनी पश्चिम घाट उदरगत कार्यावळ हांच्या जोडपालवान सोमारा 26 फेब्रुवारीक कृषी महोत्सव 2023-24चे आयोजन केलां. हो महोत्सव नगरगांव 70च्या ग्रामपंचायत सभाघरांत जातलो. फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर भलायकी नगर नियोजन आनी बायलां उदरगत मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या हस्तुकीं ह्या महोत्सवाचें उक्तावण जातलें. ह्या वेळार गोंय रान महामंडळाच्यो अध्यक्ष आनी पर्येच्यो आमदार देविया राणे तशेंच थळाव्यो जिल्हा पंचायत वांगडी राजश्री काळे, नगरगांव ग्रामपंचायतीची सरपंच संध्या खाडीलकार, शेती खात्याचे संचालक नेविल आफोन्सो आनी वाळपय शेती खात्याच्या विभागीय कार्यालयाचे अधिकारी विश्वनाथ गांवस हाजीर आसतले. ह्या कार्यावळींत सगळ्या शेतकारांनी वांटेकार जावचें असो उलो आयोजकांनी मारला. सांखळेच्या सप्तकी बाजाराक आपले वैभव मेळोवन दिवपा खातीर नगरपालिका यत्न करीत आसा अशें सांखळे नगरपालिकेच्यो नगराध्यक्ष रश्मी देसाय हांणी पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें. सांखळे आयतारा आनी सोमारा अशे 2 दीस सप्तकी बाजार भरपाक तशेंच वेपाऱ्यांक नियोजन करून जाग्यांचें वांटप, पार्किंग वेवस्था ह्या विशयांचेर पालिकेन पावलां उबारिल्ल्याचें रश्मी देसाय हिणें सांगलें. बाजारांत येवपी वेपाऱ्यांनी नगरपालिकेक सहकार्य करचें असो उलो देसाय हांणी मारला. खंयच्याय शाळेंत दिव्यांग विद्यार्थ्यांक प्रवेश न्हयकारूं नजो अशें गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षक मंडळान स्पश्ट केलां. अपंगत्व आशिल्ल्या व्यक्तीच्यो हक्क कायदो 2016च्या कलम 16 प्रमाण सगळ्या शाळांनी अपंगत्व आशिल्ल्या भुरग्यांक समावेश शिक्षण दिवप सक्तीचें आसा आनी खंयच्याय प्रकारान अपंगत्वाच्या आदारान ह्या विद्यार्थ्यांक प्रवेश न्हयकारूंक शकना अशें गोंय शालांत मंडळान सांगलां. सगळ्या शाळांनी ह्या निर्देशांक पाळो दिवप गरजेचें अशें मंडळान सांगलां. फाटल्या 5 वर्सां सावन थळाव्या लोकांक पावलां कणकणी सतावपी भारतीय नौदळाच्या बाबतींत गोंय सरकारान हस्तक्षेप करून कितें तरी उपाय काडपाची मागणी बोगमाळो ग्रामपंचायतीचे सरपंच संकल्प महाले हांणी केल्या. भारतीय नौदळान हालींच चिखली पंचायत वाठारांतली कायदेशीर घरां मोडिल्ल्यांच्या फाटभुंयेर उलयतना सरपंच महाले हांणी म्हळां, दाबोळे विमानतळ वाठारांत मान्यताय नासतना 4-5 मळबांच्यो बिल्डिंगो बांदतात. तशेंच राखणेवंटी मोडून दिसान दीस मुखार येत आसात. तांकां आडावपाक गेल्यार ते दिल्ली मुख्यालया कडेन बोट दाखयतात. तांकां उंचायेची मर्यादा दवरपी कायदो लागना असो प्रश्न करून बोगमाळो वाठारांत घरांचे नळे सुद्दां काडल्यार नौदळ पुलीस येवन काम बंद उडयतात. नुस्तेकार भाव बोटी घेवन दर्यान वतकच थंय लेगीत तांकां सतायतात. बोगमाळो पंचायत वाठार भारतीय नौदळाक तेंकून आशिल्ल्यान तांचे कडल्यान खंयच्याय वेळार कारवाय जावं येता म्हूण भिरांत पातळ्ळ्या. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हाणें हातूंत लक्ष घालपाची मागणी सरपंच संकल्प महाले हांणी केल्या. ह्या वेळार उपसरपंच तशे हेर पंच वांगडी हाजीर आशिल्ले. परत एक फावट मुखेल खबरो. येता त्या लोकसभा वेंचणुकेंत पयलेच फावट मत दिवपी तरणाट्यांनी व्हड्या संख्येन मतदान करचें असो उलो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मारला. दर एका घरांत एकलो तरी पदवीधारक आसचो अशें सरकाराचें सपन आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. गोंय शेती खात्याचे वतीन फाल्यां 26 तारखेक 70तल्या नगरगांव हांगासर कृषी महोत्सवाचें आयोजन केलां. इतल्यान प्रादेशीक खबरो हांगाच सोंपता.